Kushal ponad soldaduka, soklit korin soldaduka. Fato judetana, causa lehem solda. Aicha desa jesol boso, duka dunia debe joida. Sunko shari soldaduka, ushya godi soldaduka, ushal pona soldaduka, sogle kore soldaduka. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. मोगाळ भाव भयणीनो, आयज सावन आमी भाग्यवंत आंद्रेचे पुर्बेक तयारी सुरू करता आनी आयचो पयलो दीस विशय हे बरी कोरो क्रिस्तांव माय मारये भाशेन बापाची खोशी करता आनी जेजूचो भाव भयण जाता. आंकवार मारयेन देवाच्या उतराक होय म्हणून देवाची खोशी करूंक ती वावुरली. होय म्हणून सोंपें जावंक ना, जिवितांत जाय ते त्रास कशे पडले, पूण देवाच्याच आदारान ती मुखार गेली. आयज आमकां सगल्यांक तिची देख घेवंक फावो. देवाचें उतर वाचून नियाळून आमच्या जिविताक ते पाळूंक आनी हे भाशेन आमी सगळीं बापाची खोशी करूंक वावरूंक आमकां ह्या मिसान कृपा आनी बोड मागुया. आनी जायते पावटी देवाचें उतर वाचूंक आमी वेळ दिवंक ना, आमी पवित्र पुस्तकाक मान दिवंक ना, ही शिकवण आमी आमच्या जिवितांत आपणावंक ना आनी हे भाशेन देवाची खोशी करूंक आमी फाटीं उरल्या. आमच्या सगळ्या पातकांचो उगडास करून देवा लागीं आनी एकामेका लागीं आमी मोक्षणे मागुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्यो सदांच आंकवार मरे सगल्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूत कोम, सोम्या काकूत कोम, सोम्या काकूत कोम. Krista काकूत कोम, Krista काकूत कोम, Krista काकूत कोम. सोम्या काकूत कोम, सोम्या काकूत कोम, सोम्या काकूत कोम. प्रार्थुया. ह्या मिसांत आमी किरीत भाशेन मागता. आमचो भाव पिटर डायगो गोन्साल्वीस सोंपल्यार ताका 1 म्हयनो भरता, ताका सुर्गीचें सूख मागुया. तशेंच मागूंक लायला कायतान फ्रांसीस फेर्नांदीस आनी रेजिना एलिजा गोन्साल्वीस हांचे आत्मे बसत. तशेंच मानुएल
मारिया, ब्लेंडिना, ब्रीट आनी कायतानो फिग्युरेडो हांचे ओतम्या खातीर, तशेंच देवाक आर्गां दिवन मीस पेटयता कीना फेर्नांदीस आनी तिचा कुटुंब तांचे सगल्यांचेर आनी भाग्यवंत आंद्रेचे मजतीन आमी त्या बापाची खुशी करूंक आमकां ह्या मिसांत कृपा आनी बोड मागुया. बो पवित्र आनी मोगाळ बापा, तुवें कुरपेन बदलोली भाग्यवंत आंकवार मारयेचो आयज आमी संतोशान उगडास करता. पवित्र आत्म्याचें बिराड जावन आपल्या जिविताचें तिणें एक मोगाचें समर्पण केलें. तिची विणवणी मानून घेवन आमी दिसपट्टी आमचें जिवीत मोगान तुका समर्पूंक आनी अशें आमची काळजां तुजे कुरपेचे बोरतेक दिसान दीस ओदीक उगडूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो दिव तुजे सवें पवित्र आत्म्याचे एकपणान जो जियेतान राजवट चलयता सासनाच्या ससना. आमेन. झकारियास प्रवादियाच्या पुस्तका वेले वाचप. सियोनाचे दुवे गायान कोर आनी कुशाल जा. ओ पले हांव येतां, तुजें मोदें ठिकाण करूंक येतां असो उलयता तो सर्वेस्पर. त्या दिसाक खूब राष्ट्रां सर्वेस्पराक एकटवटलीं. ती ताची पोरजां जातली, पूण तो तुमचे मोदें ठिकाण करून रावतलो आनी डॉलबाराच्या सर्वेस्परान म्हाका तुजेशी धाडला म्हूण तूं वळखतलोय. पवित्र देसांत आपलें दायज कशें सर्वेस्पर जुडाक सांबाळटलो आनी नव्यान जेरुजाले आपले काशेचें करून घेतलो. आख्खे मनशाकूल सर्वेस्परा मुखार ओगी रावूं, कित्याक तो आपल्या पवित्र ठिकाणा तावन उठून येता. देवाचें उतोरें. देवाचे उपकार. आमचो जबाब जातलो, म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकाणटा, म्हज्या तारका देवा सोवे मुरगोडटा. सगळीं म्हणुया, म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकाणटा, म्हज्या तारका देवा सोवे मुरगोडटा. ताणें लानवीक चाकोनीचेर दिश्ट घाली. सगल्यो पिडका म्हाका बागी म्हणटल्यो. सर बलिश्टान म्हाका केली अजापां. पवित्र अर्चीत सदां अर्चीत ताचें नांव. जबाब, म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकाणटा, म्हज्या तारका देवा सोवें मुरगोडटा. आपली भक्ती करतल्या ताय आमचो देव पिडकेचे पिडकेंत काकलूत दोया दाखयता. आपलो बलिश्ट हात उबारून सर्वेस्पर काळजांत मनांत गर्व दवरतल्यांक धांवडायता. जबाब, म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकाणटा, म्हज्या तारका देवा सोवें मुरगोडटा. पदवेदारांक सोदरां वयलें शेवटिता. लानविकांक तो माये मोगान वयर काडटा. भुकेलोल्यांक दादोस करता देण्यांनी. ग्रेस्तांक जाल्यार खाली करून परतिता. जबाब, म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकाणटा, म्हज्या तारका देवा सोवें मुरगोडटा. उगडास धरून आपल्या दोयाल मोगाचो इस्रायलाक आपल्या चाकरांक बालगिता. अब्राहाम
आनी ताच्या धूव पुतांक दिल्ले उतर विस्वाशी देव सांबाळटा. जबाब: म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकाणटा, म्हज्या तारका देवा सोवे मुरगोडटा. सगळीं उबी रावया. देवाचे उतर आयकतात आनी पाळटात ती सगळीं सुभागे. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमची सोने असो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोन्या. जेजू लोकां कडेन उलयता आसतनाच ताची आवय आनी बाब भयण पावून सरली आनी भायर उबी रावून ताचे कडेन उलोवंक सोदताली. पूण आपणाक ती खबर दितल्या लागीं उलोवन जेजून अशें म्हणलें, म्हजी आवय कोण, म्हजी बाब भयण कोण? आनी आपल्या शिसाक हात दाखोवन म्हणलें, ही आसात म्हजी आवय आनी म्हजी बाव भयण. कोणूय स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापाची खुशी करता जाल्यार तो म्हजो भाव, ती म्हजी भयण आनी म्हजी आवय. जेजू क्रिस्ताची बरी खबर. वाकाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भावा भयणीनो, आयज पवित्र सभा अंकुवार मारयेच्या समर्पणाचो उगडास करता. अंकुवार मारयेक देव तेंपलांत भेटयतात. आनी कित्याक गाय जाणार सांगता ते प्रमाणेकूय बागयोन जोकीक आनी आनाक 20 वर्सां पर्यान भुरगें नासलें आनी तीकूय देवाक एक भास दितात. जर तर आमकां भुरगें जाल्यार आमी तें देवाक भेटयतले. 20 वर्सांनी अंकुवार मारये जल्मता आनी जेन्ना ती 3 वर्सांची आसतना तिका देव तेंपलांत भेटयतात. थंयसर ती शिकवण घेता, थंयसर ती देवाची सेवा करता. मोगाळ भाव भयणीनो, जेन्ना अंकुवार मारयेक देवाचें आपोवणें आयलें, अंकुवार मारये रोखडेंच होय म्हणलें आनी होय म्हणून जायते दुसरे वस्तूक ना म्हणलें. होय म्हणून जिवीत सोंपें जावंक ना. जिवितांत जायते त्रास कश्ट भोगूंक पडले. एक ल्हानशी धांवती नदर मारुया अंकुवार मारयेच्या जिविताचेर. जेजू जावचे आदीं, जेजू जाले उपरांत आनी जेजू स्वर्गार गेले उपरांत. जेजू जावचे आदीं कितें घडलें काय? अंकुवार मारयेक देवाचें आपोवणें आयलें. तुका देवाच्या पुताची आवय जावंक वेंचून काडल्या. अंकुवार मारया आपली कुशी फाटी दवरता आनी देवाक होय म्हणटा, ही आसा हांव तुजी चाकून. उपरांत जेजू जाल्या उपरांत हेरोद बाळकाक मारूंक सोदतालो. रातची रातची ताका घेवन इजिप्ताक पळोवन वेतात. गाडयो नात, रस्ते सारके नात, जायते त्रास भोगूंक पडटात.
उपरांत जेन्ना जेजूक देव तेपलान भिडयतात सिमिया बाकीत करता एक तोरसाद तुजे काळीज आसपास रिगतली हे पुताक लागून तुका जायते त्रास कशे भोगूंक पडटले हें आनी कितें काय हांवें होय म्हणलां जिवितांत जायते त्रास सुरू जाल्यात उपरांत पूत देव तेपलान सांडटा आवय बापूय दोगूय पुताक सोदूंक पावतात जेन्ना जेजू कुरीस घेवन कालवाराची वाट चलतालो पुताची आनी आवयची नदर एक जाता एके भाशेन मोगाची नदर उपरांत कालवा दोंगरार पुताची कूड आवयचे काकींत जे पुताक जल्म दिल्लो ताची मेल्ली कूड आवय घेवन आसा सगळेंच दूख आंकवार मारीच्या जिवितान उपरांत जेजू स्वर्गार गेले उपरांत आंकवार मारया शिसां बरोबर आसा तांकां आदार दिता तांकां तेंको दिता आनी आतां जायते गांवांनी आंकवार मारी दिश्टी पडटा एकूच संदेश दिता मागणें करात तेस करात शांती खातीर मागात मोगाळ भावभयणीनो आंकवार मारीच्या जिविताचेर नियाळ केल्यार जेजू जल्मांत ते मोरो पुऱ्यान आंकवार मारयेन जेजूक सांगात दिलो ताचे बरोबर आसली आनी हें करून तिणें एक वस्त केली देवाची खुशी करूंक ती वावुरली आयचो आमचो विशय आसा खरो क्रिस्तांव देवाची खुशी करता आनी जेजूची भाव भयण जाता आमी आमकांच विचार करुया देवाचें उतर आमी आयकता काय देवाच्या उतराक आमी पाळो दिता काय आंकवार मारीचेर नदर मारल्यार तिचे सगळे गूण आसलेले Her faith was as strong as the patriarchs. आमचे आदले पेट्रियार्क्स आसात अब्राहम इजाक तिजो परस व्हडलो तिजो भावात She was as pure as the angels, as Carisha that Judith in the Old Testament. आनी आंकवार मारिया आयज आमकां सगळ्यांक नमुनो देवाची खुशी करूंक मोगाळ भावभयणीनो आज बिशप फुलटन शीन वो आपल्या पुस्तकांत एक ल्हानशी गुंडी सांगता तो एक व्हडलो भोक्त आंकवार मारयेचो तो म्हणटा आपूण खंय जायते पावटी फातिमा शारान गेला लूड शारान गेला आनी जेन्ना खंय पाद्री जावन ताका 5 वर्सां भरलोलीं ताणें चिंतलें आपूण लूड शारान वेतलो थंयसर नोवेना करतलो पूण ताचे लागीं तितले पयशे नासले भावा लागीं पयशे मागता ताचे लागीं पयशे नात पूण तो आंकवार मारीक एक मागणी करता जर तो तुका जाय हांव ही नोवेना करून परतून येतलो थोडे पयशे आसले टिकेट काडटा त्या शारान वेता एका हॉटेलान रावता नोवेना करता आनी 9व्या दिसा खंय सांजेच्या वेळार आंकवार मारेच्या गुरडशी येवन मागणें करतालो आनी मागणें करता आसतना कोण ताका हात लायता आनी विचारता तूं अमेरिकेचो पाद्री आनी तो म्हणटा होय तूं फ्रेंच भास उलोवंक जाणा आनी तो होय म्हणटा तूं फाल्यां आमचे बरोबर पेरिसाक येशी आनी तो राजी जाता आनी जेन्ना खंय उलयल्या उपरांत तो आपल्या रुमान वेतना हो मनीस ताका अनेक प्रश्न विचारता तुवें तुजें हॉटेलाचें बील फारीक केलें आनी तेन्ना खंय हें उतरां आयकून आज बिशप फुलटनचीन चिंता हें मनशाक कशें गमलें हांवें म्हजें बील फारीक करूंक ना म्हूण तेन्ना ताका ताच्या उतरांचो उगडास येता ताणें आंकवार मारीक मागणें केल्लें जर तुका जाय हांव नोवेना करतलो आनी परतून येतलो आंकवार मारीक दिनवासता मोगाळ भावभयणीनो आंकवार मारिया एक मोदिस्ती जेजू मोदें आनी आमचे मोदें जी आमी सगळी मागणी उबारता ती आपल्या पुताशी व्हरता आयच्या पयल्या वाचपाचेर नियाळ केल्यार जाकार्यास प्रवादी म्हणटा सियोनाचे दुवे कुशाल जा आनी कित्याक कुशाल कारण सोमी देव तुमचे मोदें येवंक रावता इमानुएल गॉड इज विथ अस देव आमचे मोदें जेजू देव जावन मनशाचें रूप घेता आमचे मोदें जिवंक येता मोगाळ भावभयणीनो हेंच जेजूचें आसणें आमी अनुभवया दर घडीक आनी जेन्ना आमी तें अनुभवता आमी सगल्यांक बरें करूंक पावता सगळे सुवातेर आमी जेजूची खुशी करूंक पावता
आयच्या शिव वर्तमानान जेजूची उतरां जी कोण म्हजें उतर आयकतात आनी पाळटात तीच म्हजी भाव भयणां, तीच म्हजी आवय. ही उतरां म्हणून जेजू आपल्या आवयक ओकमान करता काय, जेजू भाव भयणाक पयस दवरता काय ना. पूण जेजू म्हणूंक सोदता स्पिरिच्युअल रिलेशनशीप इज मोर इम्पॉर्टंट. ओत्मीक संबंद जेजू सगळें अदीक म्हत्वाचो आनी तें आमी करता काय. आंकवार मारयेन देवाच्या उतराक होय म्हणून देवाची खुशी करूंक वावुरली. जिवितान जायते त्रास भोगूंक पडले पूण तिणें ना म्हणूंक ना, फाटीं सरूंक ना. आमी मिसाक येता, आमी रेतिरांक वांटो घेता, आमी नवेनां करता, पूण आमी देवाची खुशी करता काय. इगर्जे भायर वचून आमी दुसऱ्यांक बरें करता काय, दुसऱ्याचे आमी गरजांक पावता काय. जेजू शिव वर्तमानान म्हणटालो म्हाका सोमया सोमया म्हणल्यार कोणूच स्वर्गीच्या राज्यांत भितर सरचो ना. न्हय उतरां पूण जिवितांत तुज्यो करण्यो अदीक गरजेच्यो. मोगाळ बाबडीनो, आयच्या पयल्या नोवेनांत आमी आंकवार मारेची देख घेवया. आमी आयज जबाब आयकला ती म्हणटा म्हजो ओतमो सर्वेस्पराक वाखाणटा. जिवितांत आंकवार मारी भाशेन देवाची वाखाणणी करूंक आमी शिकुया. देवान आमकां जायते फावो केलां. आमकां जिवीत दिल्लें आसा, आमकां कुटूंब दिल्लो आसा, आमकां ग्रेस्काय दिल्ली आसा. दर दिसाक तो राखता सांबाळटा. सकाळीं उठ्ठना रातची न्हिदूंक वेतना देवाक आर्गां दिवया. दुसरे सुवातेर आंकवार मारेन होय म्हणलें देवाच्या वावराक आमी होय म्हणुया. तिका जायते त्रास भोगूंक पडले, आमकांय भोगूंक पडटले. लोक उलयतलो इगोर्जेन जेन्ना आमी वावर करता, इगोर्जेन जेन्ना आमी आदार दिता दुसऱ्यांक, पूण तांची पर्वा करिनासतना देवाचो वावर फुडें व्हरुया. आनी तिसरे सुवातेर आंकवार मारी व्हडपणान भरूंक ना. तिका देवाच्या पुताची आवय जावंक वेंचून काडली पूण जिवितान खालती जाली. आमी म्हणटा देवाक आनी गोरवाक पडना. जेन्ना ग्रेस्काय येता, जेन्ना नामना पदवी येतात, मनीस आपणाकूच वयर उबारता. आपूण आपणाक देव सोमेस्ता, देवाची आनी गरज नाका. पूण आंकवार मारी खालती जाली. जिवितान खालती जावया. हे भाशेन देवाची खुशी करूंक आमी वावरूंक, देवाच्या उतरा प्रमाणे चलूंक, ताचीच आमी भाव भयणां जावूंक ह्या मिसांत आमकां सगल्यांक कृपा आनी बोड मागुया. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पदवेदा देव बापाक मानता तसलें सा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहीमेक आमच्या आनी पवित्र सुबेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवया. देवा आमच्या स्वर्गीच्या बापा, मुनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मारयेतान जल्म घेतना तिचें आंकवारपण इबाडूंक ना, पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणे घेतिल्ल्या मनशा सैमा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशें आमची भेटवणी तुका मानता तसली जावं. क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सोर
सर्वेस्परातायु वार्ता सर्वेस्परा कामशा देवाक दिनवासूया ओयोशे आमी करून फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा तुझ्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं अजापोत म्हूण ओळखून आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो भाग्यवंत आंकवार मायेचो भक्तीन आमी आयज उगडास करता आनी तिजें दिनवासणेचें गीत गावून तुजी कोणवडाय आमी वाकाणटा शेकान शेक प्रितुमेचेर कितलीं वर्तीं तुजी विजमिता सोर काडी मनशाताय कितली ओप्रेमीत तुजी दोयाळाय तुजे ल्हानवीक साकोरणीचेर काकुतीन तुवें नदर घाली आनी असो सोडवणदार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सोमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो ताचे उदेशी देवदुतांचो दलबार संतोशान तुका वाकाणटा स्वर्गार ताचे वाकाणणेक आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता Sorganir संसार बोला तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्वराची नावी येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच बरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें भक्षण मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेज मनशा पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात Bavarta gut porgotuia Gesù mero, Gesù żywot żala, Gesù nowianie dolo. Gesù mero, Gesù żywot żala, Gesù nowianie dolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी चडणीची काल सुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कुरान रगत शिवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो भोग करून हे आमचे व्हडले गोंयचे पवित्र सभेचो ग्रास कर आनी फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबा फिलीप आमच्या गवडी बापा सगळ्या गवड्या आनी यादनिकी वर्गा बाराबर तिका प्रिती मोगान वाडोय सुडसुडीत कर माय मारी भाशेन बापा तुजी खुशी कोत्तेली आनी तुका थांबनासतना वाखाणटेली पोरसां कोर पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यात ते आमच्या भाव भयणीची भोग करून आमच्या मेल्ल्या गोरच्यांची एक गांवच्या मेल्ल्यांची
आणि आयज आमी किरीत भाशेन मागता ड्रायगो जो 1 म्हयनो आदी मरून गेला ह्या आमच्या भावाची तूं काकूत कर ताका सर्गींच्या राजान तुका रूप पडूंक सासणांक वाखाणूंक ताका तूं निर्मी बापा तशेंच कायतान फ्रांसीस फेर्नांद रेजिना एलिझा गोन्साल्वीस हांकां तशेंच मान्युएल मारिया ब्लांदिना ब्रीत आनी कायतान फिगरेद हांकांय सर्गींचें सूख फावो कर तांकां तुजे इश्टागोतीत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामोड पडूंक फावो कर आमा सोमेस्तांची खेरीत भाशेन भारतान विस्वासान इब्बेत तुका समोरमूंक हे वेळार हांगा हाजीर जाल्ल्यांची हे फिरगोजेंतल्या ह्या सगळ्या दुसऱ्या भाव भयणांची आख्खे मनशाकुळाची भोव करून कश्टवतेल्या सोंसतेल्या पिडेंत आसलेल्या मनशाकुळाची तूं दया कर आनी सगळ्या वायटांतली मेकळी कर आनी मनशाकुळाच्या आनी आमच्या सगळ्या गोरसांक तूं पाव आनी बापा किना फेर्नांदीस आनी तिच्या कुटुंबा बरोबर आमी तुका अर्घां दिनवास दिता तांचेर आनी तशेंच आपलो वाडदीस समारंभ केल्या आलेशीन नवायस आनी हांचेर आशिर्वाद घाल आनी जुआनिता रॉड्रिगेसी बरी ना तिका पेकोणी लावन बरी कर आनी बापा सेवेरिनाक आनी तिच्या भुरग्यांक तांच्या दुखान तोखतेली बुजवंडी गोठाय दी ड्रायगो एक नव्या जिवितान जिवंतपणाच्या जिवितान वयर सरलो म्हूण असल्या विस्वासान ती तांकां गोठाय दी जिवंक गोठाय दी आनी आमच्या सगळ्यांच्या गोरसांक पिवपाक आंखवार मारी जेजूचे माई सांगात बाग्योन जुसे तिचो पोथी बाग्योन धरून दुतान सर्व काडी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांची सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं Tia Jesu vorfi, Tia Jesu sagata, Tia Jesu thai, Povidatmyacha ek podham, Sorpodvedar bapa, Sorvondonani voivotuka, Sasnacha sasnam. Amen. जेजून शिकयल्ले मागणे म्हणटना दोर दिसाक आमी ताची खुशी करूंक ताच्या उतरां पोरमोणें चलूंक आमकां सगल्यांक कृपा आनी बोड मागुया आमचे बापा स्वर्गीच्या पवीस जावं तुजें रायज आमकां येवं तुजी गोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या मोक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळ्ळे पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्वरा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सोबस्काय आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणरा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरवशेन ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक सरस्वती पदवी आनी महिमा तुजी सस्नाच्या सस्ना सुमिया जेजू क्रिस्तांत तुज्या धर्मदूताक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावात्याचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जेदान राजवट चलयता सासनाच्या ससना सोमियाची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं तुमचे सगळे आसूं एकामेकाक शांती दियात देवाचे शेळे संवसाराचे काटिले आमची काकूत कर देवाची शेळी संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर देवाची शेळी संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी
ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सोगली आमी सुभागी सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. आमी कुमन्या शेवटाक वाडटले हांव सगलीं बसूया. प्रार्थुया. कोणवाड्या बापा भागिवंत अंकुवार मारयेक आमी आयज मान दितना तुवें आमकां स्वर्गीच्या जेवणान दादोशी केलें देखून आमी संतोश भरीत जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां आमी उलो मारता. तेच अंकुवार मारयेची देख घेवन तिजे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोळवंडनाची भोगतीपणी आमी चाकरी करूंक आनी दर दिसाक ताच्या उतरां पोरमणे चलूंक ताची खोशी करूंक तूंच आमकां कृपा दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. तुमकां सगल्यांक बरे भाशेन तुमी मांडावळ पाडले देखून आमी दिनवासता तशेंच तुमच्या फुडाऱ्यांक आतां आमी कुमन्यांव घेवंक वेतना तुमी तुमच्या दावे हातार घेवचो थंयसर कुशीन वेचें तुमचें मास्क देंवन कुमन्यांव घेवन आमी हे वाटेन भायर सरतले. हांव सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात जेजूच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. The will of Jesus.